President Ramnath Kovind will be on a two-day visit to Goa, beginning Saturday to attend the state's 60th Liberation Day celebrations. Goa was liberated from the Portuguese rule on December 19, 1961. The President of India, Ramnath Kovind, will visit Goa on December 19 and 20 to grace the commencement of the 60th Goa's Liberation Day celebrations on December 19, 2020, said Goa CM Dr. Pramod Sawant on Thursday. Mamaim Rashtrapati hai 19 tarike disa jawalpas 1-5 minutajer Hansa Angasar Dabolimcha airportajer pautale. थंयच्यान तांकां रिसीव करपा खातीर हांव म्हज्या सहित आमचे प्रोटोकॉल मिनिस्टर आनी गव्हर्नर आनी बाकीचे ऑफिसर्स टीम ही सगळी थंयसर अवेलेबल आसतली ते तांकां रिसीव करतले आनी थंयच्यान बाय दाबोलीम एअरपोर्टच्यान ते बाय हॅलिकॉप्टर ते हॅलिपॅडचेर गोवा युनिवर्सिटीच्या हॅलिपॅडाचेर 13:25 म्हणजे 1:25 मिनटांनी दाबोलीमचेर पावतले आनी ताज्या उपरांत हय 1:35 मिनटांनी गोवा हॅलिपॅडा वयल्यान ते राजभवनाचेर वतले 5 पर्यंत ते राजभवनाचेरूच आसतले आनी सांच्या 5:40 मिनटांनी आझाद मैदानाचेर पयलो कार्यक्रम तांचो जातलो 5:40 म्हणजे रीत ऑन मार्टियर्स मेमोरियल आमचे जे स्मारक आसा त्या स्मारकाचेर पुष्पांजली करपा खातीर म्हाज्या सहित गव्हर्नर आनी राष्ट्रपती आनी आयुष मिनिस्टर्स हे थंयसर आमच्या पुष्पांजली जी आसा ही पुष्पचक्र हे थंयसरलो कार्यक्रम जातलो ताज्या उपरांत आझाद मैदाना वयल्यान ते डायरेक्टली 6 हे डायरेक्टली आमच्या मेन ग्राउंडाचेर जो डीबी बांदोडकर ग्राउंड आसा ह्या डीबी बांदोडकर ग्रावंडाचेर 6 डायरेक्टली पावतले आनी थंयच्यान डायरेक्टली मेन कार्यक्रम जो आमी आयोजन केला खास करून जो वेलकम करपा खातीर तांकां राष्ट्रपतींक स्वागत करपा खातीर डीबी बांदोडकर ग्राउंड नियर टू द कला अकादमी ह्या ग्रावंडाचेर तयारी केल्ली आसा थंयसर 6 डायरेक्टली ते स्टेजीचेर आसतले जे आमी कार्यक्रम कटशॉट करपा खातीर एस्कॉटिंग आनी हे ते न दवरता आनी थंयसर विशेश करून जे वेलकम सॉंग आमी ऑर्गनायज केला गोंयातले भांगराळे गोंय ही संस्था हे तांचे वेलकम सॉंग थंयसर वेलकम सॉंग करतले हे विशेश करून बाब पुर्णानंद च्यारी हांच्या वतीन भांगराळे गोंय ह्या संस्थेच्या वतीन एक गोंयचेर आधारीत एक कोंकणी मराठी सॉंग अशें पुराय आसा ताज्या उपरांत 10 डॉक्युमेंटरी जी डायरेक्टर ऑफ इन्फॉर्मेशन अँड पब्लिसिटी हांच्या वतीन फक्त पुराय गोंयचेर म्हणजे सुरवाती पासून मौर्य काल कदंब काल पोर्तुगीज आनी गोंय मुक्ती संग्रामा पर्यंत ही एक 10 डॉक्युमेंटरी तयार केल्ली आसा ही डॉक्युमेंटरी ही ह्या कार्यक्रमांत दाखयली वयतली ताज्या उपरांत वेलकम स्पीच बाय द प्रोटोकॉल मिनिस्टर ताज्या उपरांत स्पीच बाय ऑपोजिशन लिडर ताज्या उपरांत स्पीच बाय आयुष मिनिस्टर आनी ताज्या उपरांत म्हाजी स्वताची स्पीच चीफ मिनिस्टर आनी गव्हर्नर एड्रेस ताज्या उपरांत राष्ट्रपतींचे एड्रेस करतले ताज्या उपरांत नॅशनल एन्थम जाल्या उपरांत कार्यक्रम माननीय राष्ट्रपती हे 15 खातीर ब्रेक घेतले फाटल्यान जो ग्रीन रूम आसा तितूर ते 15 ब्रेक घेतल्या उपरांत प्रेजिडेंट ऑडियन्सान येवन बसतले ताज्या खातीर सेपरेटली वेगळी वेवस्था ऑडियन्सान केल्ली आसा आनी ऑडियन्सान आमी जो कल्चरल प्रोग्राम गोंयची सांज सॉरी गोंयचो गांज ह्या 12 तालुक्यांतली 12 वेगवेगळी पथकां आसा जवळपास 150-200 गोंयचे कलाकार ह्या कार्यक्रमांत भाग घेता हितूर हिंदू मुस्लीम ख्रिश्चन ह्या सगळ्या समाजांतले पथकां आसात आनी सगळे गोंयकार आसात म्हणजे विशेश करून हाजी इनिशिएटिव्ह जी आसा बाब जिलू गांवकर गोपीनाथ गांवस नमन सावंत हांच्यांनी इनिशिएटिव्ह घेवन गोंयच्या स्वतंत्र संग्राम आनी गोंयची कला आनी संस्कृती हाजेर आधारीत एक
एक वर 20 मिनटांचो कार्यक्रम हो खास कार्यक्रम ह्याच कल्चरल प्रोग्रामा खातीर गोंयचो गांज ह्या हितूंतर बसयला. तो कार्यक्रमाचो आस्वाद घेवपा खातीर प्रेजिडेंट हे 45 मिनिट्स तांच्यांनी हो कार्यक्रम पळोवपाचो प्रॉमीस केल्लो आसा. 45 मिनिट्स हे त्या कार्यक्रमा खातीर थंयसर रावतले. ताज्या उपरांत ते थंयच्यान राजभवनाचेर आनी दुसरे दिसाचो कार्यक्रम हो फक्त तांच्यांनी 20 तारखे दिसा बाकीचो पॅन्डमीक आसल्या कारणान म्हणजे स्पेशल स्टेट डिनर जे आसा हे ऑर्गनायज करूंक ना पॅन्डमीकच्या कारणान. दुसरे दिसा फक्त ब्रेकफास्ट वीथ CM आनी गव्हर्नर एकच कार्यक्रम हो तांच्यांनी ऑफिशियली दवरला. आनी ताज्या उपरांत तांचो पर्सनल कार्यक्रम तांच्या फॅमिलीच्या बरोबर एक बाकीचो पर्सनल कार्यक्रम आसा. आनी 20 तारखे दीस सांजचे 5 वरां 5:30 वरांचेर ते परत एकदां दाबोली एअरपोर्टा वयल्यान हांगासल्यान बाय हॅलिकॉप्टर आनी हॅलिकॉप्टरच्यान बाय दाबोली एअरपोर्टान वयतले. तितूर तांचे 1-2-3 कडेन पर्सनल विजिट्स आसा. हो तांचो पर्सनल कार्यक्रम आसा, ऑफिशियल कार्यक्रम ना. Subscribe to Goa First News and Entertainment channel and click on the bell icon and never miss any update.